मोगाच्या बाबंबडीनो जेन्ना हांव शाश्टींच्या इगोर्जांनी आसलो तेन्ना हांव म्हणटालो आरे हांव बार्देसान आसल्यार रोखडोच म्हापशां पावतलो आसलो. पोरवोरी बी काय बरे रस्ते आनी कुट्टाडे कितले वेळ रावचें पडटलें. 1 वर 1.5 वर ट्रॅफीक जॅम. आतां बार्देसान पावलो, काय बरे रस्ते, कुट्टाडे बी रोखडोच पावतात मारगांव. आनी हांगा परतून ट्रॅफीक लूट. आमचो लोक देखून 3 भायर सरलेलो, पूण जातले रस्ते बरे. बाबडीनो खंय वेतलो जाल्यार रस्ते बरे आसूंक जाय. आतां हांगासर ओल्ड गोवा येवपाक सगळे रस्ते चाकात चाक आसा. रिबांदार हाटी बरे नासले, आतां तेय सारके केल्यात. सगळे हड्डे पुरयल्यात, आतां बरे भशेन येवंक येता. बाबडीनो हांव रस्त्यांची खबर करता. कित्याक आयचे विशय आमकां सर्वेस्पराचो मारोग तयार करूंक उलो मारता. सर्वेस्पराचो मारोग तयार करप म्हणजे जिवीत नवसरप, टू चेंज आवर लायफ. आनी बाबडीनो आमकां हे 2 काळ मेवतात. कोरेस्माच्या काळांत आमकां ही 6 सातोडी मेवतात, तेन्नाय आमी जांबडी आंगोस्त्रां घालता. आनी होय काळ, हे 4 सातोडी आमच्या जिवितांत आमी सर्वेस्पराक वाट तयार करूंक आमकां उलो मारतात. 2 सातोडी आमकां जेजूच्या दुसऱ्या येण्याची, द परोसिया, द सेकंड कमिंग ऑफ क्रायस्ट, तयार रावंक उलो मारतात. जाल्यार उरलेली 2 सातोडी 15 तावन क्रिसमस पर्यंत आमकां 2024 वर्सां, आतां 25 वर्सां जातात, जेजू जल्मला ताची तयारी करूंक उलो मारतात. आनी बाबडीनो आमी सगळीं यात्रेकारां आनी आमच्या पाप साहेबान हें नवें वरोस जुबली इयर 2025 आमकां द पिलग्रिम्स ऑफ होप, आमी यात्रेकारां, पूण आमी बोरवोशाची यात्रेकारां म्हणून आमी जिवंक आमकां पाप साहेब मागता. आनी बाबडीनो आयज आमी पयल्या वाचपांत हीच बोरवोशाची खबर आयकल्या. भाग्यवंत बारूक प्रवादेच्या पुस्तकांतल्यान, जेरुसल्या तुज्या दुखाचे आनी कोंतीचे आंगले काडून उडय, सदांकाल देवाच्या वैभवाचे सोबिताय नेसून ये. आनी तेच बरोबर आमकां मेवता, देव आपली काकलूत आनी प्रमाणीकपण फांकोवन आपल्या मोहिमेच्या पडझडान कुशालकायेन इस्रायलाक वाट दाखयतलो. ही जावन आसात आमकां बुजवणेची उतरां. आमी चडाव जुदा लोक जाय तो बाबिलोनियांच्या देशांत एक्झायल कसो आसलो आनी दुखा बरीत आसलो, आनी देव तांकां सांडिना. हे बारूक प्रवादे वरवीं तांकां कुशालकायेचो संदेश पाठयता. बाबडीनो आमी बोरवोशान जिवंक आमकां ही वाचपां उगडास करतात. हांव जाणा एक पावटी एक याज्ञीक मेल्लो आनी ताजो भावूय याज्ञीक आसलो. आनी जेन्ना आपल्या भावाच्या याज्ञिकाच्या मोरणा दिसाक 2 उतरां सांगतना तो म्हणटालो, आमचो याज्ञीक भाव मेला म्हणून आमी खरेंच दुख्खी जाल्या, पूण निराशी जावंक ना. आमी बोरवोशाची, कित्याक आमकां बोरवोसो आसा. देव ह्या म्हज्या भावाक याज्ञिकाक हें सासणीक जिवीत दितलो म्हणून. बाबडीनो जाय तो लोक बोरवोशान जियेता. आमी पळयता अल्कोहोलीक एनोनिमस हे जोमी आसात, आनी जायते जाणांक हो बोरवोसो हाडला. जे आदीं सोरो पियेताले, जे आदीं पिवून रस्त्यार होडयांत पडटाले, तांकां बोरवोसो हाडून, तांकां आपल्या जोम्यांत हाडून तांणी जायते बरेपण हाडलां. हांव एके फिरगोचेर नासतना ते म्हाका आपयताले, फादर म्हजे बर्थडेयाक यो, म्हजी 25th बर्थडे, म्हजी 10th बर्थडे, म्हजी 30th बर्थडे. आनी हांव म्हणटालो, आरे हो 50 वर्सांचो 10th बर्थडे कित्याक म्हणटा काय म्हणून. 10th बर्थडे म्हणजे जल्माचो दीस न्हय, पूण सोऱ्याचो गोंठ चाको नासतना दवरलेलो तो दीस. आनी ताका 10 वर्सां, थोड्यांक 25 वर्सां, ते उक्तेपणी आपले पातोक सांगतालेत आमी कशे म्हज्या बायलांक, भुरग्यांक स्वतायल्यांत लोजेक घातल्यान, आमी कशे भाशेन आमच्या आवयक त्रास केल्यात. पूण आमी आतां आमकां बोरवोसो हाडला, आमी हे वायट आमी सोडून दिलां. आनी ते म्हणटाले हांव बेबदो. हांव ताका विचारतालो, आरे तुवें सोडून दिल्यार 25 वर्सां जालीं, तुका बेबदो कित्याक म्हणटाय. ना फादर, हांवें बेबदो म्हणूंकूच जाय.
हांव जर तर आमचो बेबदो म्हूण ओडकोन घेना एक बियर देखून पिलो जाल्यार हांव पोत्तून ते नोशान पडचो आसा आनी देखून हांव बरवशान चलतां म्हणून तूं बरवशान जियेता तो मनीस बेश्टो मनीस न्हय बरवशान जियेता तो मनीस देवाचेर पात येवन जियेता आनी आयच्या दुसऱ्या वचपांत भाग्योन पावलो फिलिपकारांक बरोवन म्हणटा हांव देवाक तुमचे पासत दिनवासता कित्याक तुमी ह्या म्हज्या वावराक आदार दितात तुमी म्हाका तेंको दितात आनी तोच तांकां सांगता सुमी येव पर्यान तुमी नितळ मोनाचे काळजाचे जायात बाबडताचो मनीस बांबडी न्हू सदांच देवाचेर आपलें लक्ष दवरून देवाचेर पात येवन बावार्थान जियोंक वावुरता आनी बावार्थान जर तर आमी जियोंक वावुरता जाल्यार आमच्या जिवितांत ही नवसरणी आसूंक जाय जशें आयच्या शिव वर्तमानान आमकां भाग्योन जुआव म्हणटा जिवीत बदलात मन बदलात म्हणजे सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट करात तयार रावात बांबडीनो आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक जे भाशेन ते सोरोप येताले ताणें आपलें जिवीत बदललें वायटपण ओडकून घेतलें आमच्याय जिवितांत आमी पातकी म्हूण ओडकून घेवन आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक वावरुया बांबडीनो कोरेजमाच्या काळार जावं ह्या काळार आनी हांगासर जायतीं कुमसारां जातात कुमसारूच जाल्यार पुरो न्हय ह्या कुमसारांत आमी ओडकून घेवंक जाय बाबा हांवें पातक केलां इट्स माय फॉल्ट जायते फावटी आमी कुमसाराक देखून म्हजीं पातकां सांगनात म्हजे सासूमांयची म्हज्या सुनयेंची म्हज्या देराची गो जायेची शेजाऱ्यांची तो एश कोता तो तेश कोता म्हाका सोतायता बाबडे न्हू आमी कुमसार जातले जाल्यार आमी दुसऱ्यांच्या पातकांची जोडटी दिवंक फावना हांवें म्हजें पातक सांगूंक जाय हांवें कसो दुसऱ्याक सोतायल्यान त्रास केल्यात आनी हें करूंक आय शूड रिमेंबर माय सिन्स एंड शूड फील सॉरी एंड गिल्ट म्हाका आसूंक जाय कित्याक हांवें म्हजीं पातकां चौगडास करूंक जाय आनी हांवें खरेंच दूख धरूंक जाय म्हणजे हांवें हें चूक केल्या म्हणून बाबडी न्हू ही दूख कोण धरूंक सोदिना कोणा निचोवूय करूंक सोदिना देव म्हज्या बापा तूं चड बरो आनी मोगाड आसतना तुजेर आनी म्हज्या भावा भयणीचेर हांवें चूक केल्या देखून म्हाका कोण भोगता हांवें चूक केल्या हें आमी परत परत उगडास करूंक जाय जेन्ना हांव कुमसाराचो उठ्ठा तेन्ना हांवें हो निश्चय करूंक जाय बाबा ह्यो चुकी ज्यो हांव करता त्यो हांव करचो ना म्हणून हें जर तर सिरियसली आमी घेतलें आनी इवन हांव पातकी म्हूण हांवें ओळखून घेतलो जाल्यार जाय तें बरेपण जाय तें जिविताची बदलणी आमच्या जिवितांत येवंक शकता हांव पातकी म्हूण हांव कोणूच मानून घेना तो चोर तो फटींग हो पातकी असलो तसलो आनी इगोर्जेन येवन तो पातकी म्हणिनात आमी ताजो गुन्यांव सांगनात आमी म्हणटा हांव पातकी सर्पदेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता तेन्नाच की बाबडीन आमच्या जिवितांत सुदारप येतलें तेन्ना आमच्या जिवितांत नवसरणी येतली आनी ह्या नवसरणीच्या मार्गार आमी आसा तेन्ना देवाची कृपा आसतली आयज दुसरी वात पेटयतात शांतीची वात जेन्ना तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत कृपा आसा तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत हांवें हो मेळ काडून उडयला म्हाका कोरी शांती फावो जाता आनी देव ती आमकां दिता जाल्यार आयज मिसांत वांटो घेतना असले शांतीचे दूत जावंक असले नवसरलेले मनीस जावंक आमी वावरुया आनी जेन्ना आमी नवसरणीचे मनीस जाता तेन्ना देवाची कृपा भाग्योन फ्रांसीस शावेराचे दाखोवण आसा आमी रेलिकेचो उमाव घेता जेन्ना आमी थंय वेता तेन्ना ताचेर नदर मारता तेन्ना आमी पळोवया तेणें आपल्या उतरांनी आपल्या हातांनी आपल्या पांयांनी ताणें ह्या गोंयांत आपलें जिवीत जोरयलें फुडें 10 वर्सां तो इंडियेंत आसलो फकत 7 म्हयने तो आमच्या गोंयांत आसलो पूण गोंयांत आसून ताणें देवाक परगटलो जेजूक दिलो आपल्या उतरांनी कोरण्यांनी मन बदलूंक जिवीत बदलूंक दोतोवन शिकोवन ताणें बऱ्या रस्त्यार हाडूंक भाग्योन फ्रांसीस शावियर वावुरलो हेंय आमी करूंक वावरुया आनी आयज आमी शिक्षणा खातीर हो आयतार मानयता एड्युकेशन एपोस्टोलीक देवा कारगां दिवया आमकां टिचरींनी शिकयल्यात आमकां तांणी शिकयल्ल्यात देखून आमी आयज वाडल्या आमी आयज खंय खंय इस्कॉलांत शिकून बरे सुवातेर पावल्या देवाक दिनवासुया आनी जो कोण टिचर आसा ताणेंय बी मनान दवरचें टिचींग इज अ नोबल वोकेशन नॉट ओन्ली प्रोफेशन दोतोर एक प्रोफेशन आदवोगाद एक प्रोफेशन
बट इट्स अ नोबल वोकेशन. म्हणजे देवान तुका आपोवणें दिलां शिकोवंक, देवान तुका टॅलंट्स दिल्यात. देवा कारगां दिवया हांव एक टिचर कसो खंयच्याय तरी इस्कॉलान शिकयता म्हणून. जायतीं आमचीं भुरगीं आसात जाणीं B.Ed केलां, D.Ed केलां, जाणीं मास्टर्स केल्यान पोस्ट नात, मेवनात, सोदूंक भोंवतात. आमच्याच इस्कॉलांत एक लायब्ररी एक पोस्ट आसलो, लॅबोरेटरी पर्मनंट पोस्ट, 80 तरी भुरगीं. जाल्यार बामणीनो सोदतात, जॉब सोदतात, मेवला तांणी बरे भाशेन हो जॉब करचो, पयशांच्या आशेक लागून न्हय, बट दे शूड हॅव दॅट पॅशन, लव. बाबा तो भुरगो घोडे तो तितलो शिकलेलो ना, म्हजीं भुरगीं घोडे बरीं शिकतात, हांव ताचो टीचर जाल्यार म्हाका रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ह्या भुरग्याक बरें तें शिकोवन दिवंक, ताजो बरे भाशेन आकार करूंक, तो शिकपाक उणो ताजो मोग माया ताका दिवंक. आनीक हें पॅशन दर एका टिचरीक आसूंक जाय. हांव एके टिचरीक वळखता 2012 ती हायर सेकंडरी टिचर कशी रिटायर जाल्ली आनी तिचो पेमेंट लास्ट कितें जाणा, ओन्ली 15,000. बट ती म्हणटा हे पयशे उणें जायत, बट म्हाका खुशालकाय आसा, हांवें मोग ह्या भुरग्यांक हांवें दिला. जाल्यार बाबडे असलें मोन आसूंक जाय, न्हयच फकत म्हजो पेमेंट, बट दॅट पॅशनेट लव इन टिचींग. बाबडीनो एक व्हडलें वोकेशन तें. तूं मेलोय जाल्यार तूं टिचरूच, जाल्यार असल्या मनान आमी जाता ते भाशेन जिवीत बोलदून दुसऱ्यांक आदार जावंक आनी ह्या रस्त्यार बरे भाशेन आमी चलूंक पावूंक भाग्योन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन आमकां जण एक एकल्याक कृपा आनी बोळ मागुया.